हाय गायज, गुड मॉर्निंग. कशें आहाय तुमी सगळीं? आसाय न्हू बरी? आमी बी आसाय बरी देवाच्या कृपेन. सो सारकी सांगपा म्हळ्यार न्हू भायर सरपा आहली. भायर म्हणटकीर मातशें बारीकशें शॉपिंगाक आनीक हांव भायल्यान कपडे सुकोवंक घालतालें. सो कपडे सुकोवंक घालता आसतना ही आमगे नेबर बरी ती पंजाबी. सो ती येयली आनी म्हाका विचारपा लागली, बेटी म्हणपा तुमगे लायट आसा? लायटू म्हाका बरें खबर ना कित्याक कपडे सुकोवंक घालता न्हू. मागीर काडलें आनी मागीर मामीको विचारलें. मामी म्हणपा लागली ना लायट ना. सो हिंग सपोनी लायट वचना, बट म्हाका दिसता UK हिंग येयल्यार 3 फावट कितें लायट गेलें अशें प्रॉब्लम जालें. बट रोखडे येयल्ली. मागीर तेगे चेडवान कितें कोणाक फोन मारलो दिसता आनी मागीर तेणें सांगलें कितें एका कितें येतो म्हूण लायट. सो हांव म्हणलें बरें. सो आतां म्हणलें शॉपिंगा वयतलीं. बिटू आपणाक चिकन नाका, सो थोडें नुस्तें हाडटलें. सो तेका इस्कुला हाडटलें. सो इस्कुला हाडपा वयता न्ही पयलीं म्हाका मामीगे मातशें तें प्रिस्क्रिप्शन घालून येवपा जाय चिपींग. तेजे फाटल्यान बाबा इस्कुला हाडटलीं आनी मागीर बाजारां वयतलीं नुस्तें. एज युजल आन बिटू दोगांयनी हूंय लागीं शॉपिंगा वयताय न्हू. चलोन बी एशी करून हाती हात घालून आमी वयताय दोगांयनी. आनी आमगे भुरगेंपण केन्ना काबार जावपा ना दिसता. चड करून मुगेली. सो आतां आमी वयताय नुस्तें हाडूं अण्णागे थिंगा. सो हें लिडला लिडलाको अण्णा आहा चोय म्हळ्यार पयलीं लिडल आसलो थिंगा. आतां ना न्हू, आतां बंद केलें तें लिडल. सो लिडला ऑपोजीट हो अण्णा आहा चोय आमी थिंगां हाडटाय नुस्तें चडशीं. कित्याक आमकां तेणें सांगलो आहा लायक सोमना 2 फावटी काय 3 फावटी कितें तेगे फ्रेश नुस्तें येता थंय. फ्रायडे तो दीस खबर आहा उरल्यार 2 दिसां इसरोलें घेतान तें. सो आतां आमी अण्णागे भितर वयताय. बिटू वयता हो चोय. सो आमी पळय तेंगे नुस्तें दाखयता कितू पाशें आहा तें तेंगेलें. एक्चुली सारकी सांगपा म्हळ्यार आमी पयलीं न्ही पळय हिंगा फ्रोझन फकत आमीच घेतालीं गोल्डन पांपलेटां न्हय पांपलेटां म्हणटा पळय गोल्डन पांपलेटां आनी फकत ती कोडी अवेलेबल लागना आसलोलीं. सो आमी गोल्डन पांपलेटां ओन्ली रेचाद कोतालीं. मागीर थोंडी जावपा लागली कित्याक रेचाद विनेगर आसता न्हू. सो आमी तें मातशें बंद केलें. आनी हे फ्रिजरीन आसता तेंगेलें तें जायत भाशेन नुस्तें. बट आमी तितूर घेताय ओन्ली तें तिसऱ्यो ते हाफ ओपन आसताय त्यो. ते बरें लागताय केले जाल्यार बरें कातलें बी घालून सुकें अशें. हय आनीक आयज म्हळ्यार आमी घेया सिब्रीम कित्याक फ्राय करपा जाय आसलें नुस्तें. सो स्पेशल सिब्रिमा लागून येयल्लीं कित्याक बिटू म्हणपा आपणाक चिकन नाका म्हूण नुस्तें जाय म्हूण. सो थोडेंशें आमी घेताय सिब्रीम आनीक सुंगटां. सो आमी थोडीं सुंगटांय घेतलीं कित्याक कोडी करूंक बऱ्या पडटा न्हू. सो 3 किलो आमी घेयलीं सुंगटां आनीक सिब्रीम फ्राय करपा. सो आयज आमी दोनी भाशेन घेतलें नुस्तें. सो बिटू गोंयां गेलो तेन्ना हांव आनी अनिता हिंग दोगांयनी येयल्लीं नुस्तें व्हरपाक. आनी आमी तेदो कितें हाडली मोरी हाडलोली. मोरी आनी सिब्रीम हाडलें. सो तेणें आमकां लास्ट टायम बरेंशें काट करून दिवना. सो हे फावट हांव मातशें हांवें बिटू पयलें सांगलें चोय काट कोत्ता तेदो सारकें सांग म्हूण तेंकां. कित्याक तें लास्ट टायम सामकें पिसडलें आख्खें पिसूड केल्लें आमगे मोरी नुस्तें हाडलें. हांवें मोरी घेयलो म्हाका मोरी आमोटीक बरें लागता म्हूण. आमगे सासमाय ते मोरी आमोटीक बरी कोत्ता तेका लागून. आनीकूय जायत नुस्तें आसा. पयलीं सारकी सांगपा म्हळ्यार अण्णा बरो 10 पावणां 3 सिब्रीम दितालो. आतां नोटी जाला तो अण्णा सारको नोटी जाला. आतां 10 पावणां 2 घालता आनी आतां किलोन विकता तो. पयलीं अशें करून केजी आसना सुद्दां तेगेली. मोटी आहल्यार 10 पावणां 2 घालतालो आनी धाकटें आसा जाल्यार 10 पावणां 3 घालतालो. मे बी म्हारगाय वाडली न्हू. आमी आनी कितें म्हणपा जाता. बिजनस तें बिजनस.
मागीर सो बिटू तें नुस्तें हें कोत्ता म्हळ्यार हांव तेगे हिंग सायडीन येयल्लें कित्याक म्हाका थोडेंशें कितें जाय आसलें घेवपाक लायक कॅरट बी अरेंज कोणगां आहलीं आनी कोणगां घेवपा हांव विसरोलें असो मागीर हांव आमगे लागीं घरा कोण्णां आहा चोय थिंगसान घेता मागीर कोणगां आनीक मागीर म्हाका थोडेंशें भाजी कितें घेवं कांय समजोन आसलें केसो भाजी घेवपा ती आनी म्हाका कॅरट मात जाय आसलें तें हांव शुअर आसलें म्हाका कॅरट जाय आसलो म्हूण मागीर हांवें चोयलो हितिंगा मुळो हांवें म्हळें चल मुळ्या तरी भाजी करून खाया चड गेल न्हय 2 पीस केले लायक 2 मूळ घेयले कित्याक घराको ती भुरगीं खायनाय न्हू तेंक ओन्ली लायक नुस्तें सुंगटां कोडी तें तेंक लायक जाता सो हांव म्हणलें आमकां मुळी घेया बरी मुळ्या भाजी करून दिता म्हणलें बिटू तुका सो फायनली हांवें 2 वस्तू घेयल्यो कॅरट आनीक हें मुळो आनीक हांवें सगळें पेमेंट कोत्ता म्हळ्यार बिटू थिंगा वचोन नुस्तें घेवन येयलें आनीक 2 हिंगा पेमेंट केलें नुस्त्याचें बी आनीक हेजें बी ही जी वेजिटेबलां घेयली चोय आनीक आतां आमी वयताय घरा बिटू मुखल्यान वयता चोय चलत तेजे फाटल्यान हांव तेगे विडियो काडीत वयता सो स्वीट चोय ही सुंगटां कोडी सो आमटान हें केलां फोण्णां घायला तेंची कोडी तेगे करपाचें सो कोडी केली तेणें आनी दुसरी म्हळ्यार चोय भाजी मुळ्या भाजी केली हांवें सो काटींग बी सगळें हांवें केलां बट मागीर कातली बी घालपा तें सगळें उरलो काम केलें तेणें सो हय मुळ्या भाजी केली हांवें सुके सुंगटां किसमूर आनी चोरीस केली ही चोरिसांय बी हांवें केली थोडीशीं चोरीस केली चिली फ्राय फिश फ्राय आनीक सिब्रिमाचें केलें आमी ग्रीन कितें म्हणटा आमसोल सिब्रिमाचें ग्रीन तें अशें करून घालता तेगे स्टायल दुसरी करून हांव जाल्यार खतखतेल म्हणटरी घालता खतखतेलो हें कोत्ता आनिता बट मीर काडलां मामीन काडलां तेजें सिब्रिमाचें कोत्ता तें बट मीर काडलां मामीन नुस्तें फ्राय केलां आनिता खावपाचें तें लायक जायना मुगे चड जेवण घेवन बसलां ही जेवणा प्लेट आनी गेली पयलीं घरांत तें जेवता तें घराक वचपास जाल्यार